आता मेरे या गोयच्या नयावेल्या मायेन उत्तरेकडच्या तेरेखोल न्हंय ताजे तिजे उप तिची उपन्हंय चापोर म्हणजे चोपड्याच्या न्हंयच्यो दोन उपन्हंयो मागीर अंजुणा आनी कळणा न्हंयची म्हायती घेतली, मागीर बाग न्हंयची म्हायती घेतली, मागीर मांडवीच्यो उपन्हंयो ज्यो आसात निर्लाची सिकेरीची न्हंय तिची म्हायती घेतली आमी, कोतराची न्हंय रगडाची न्हंय हांची म्हायती घेतली, वाळवण न्हंयची पुराय सिस्टीम जी आसा तिच्या बद्दल म्हायती दिली, तातूंत डिचोलीची न्हंय आनी कुडणेची न्हंय आयली आनी वाळवण मुख्य न्हंय आसा तीय बी आमी पळयली. आनी आतां हो कुमारजुवा जो कॅनल आसा तो एक सामको म्हत्वाचो असो एक लिंक कॅनल आसा जोडपी दोन न्हंयांच्या प्रवाहांक, हांगा मांडवी न्हंय आनी दक्षिणेक जुवारी न्हंय हांच्या प्रवाहांक जोडपी हो म्हत्वाचो असो नॅविगेशनल चॅनल म्हणजे कॅनल आसा, कालवो आसा कुमारजुवा कालवो. हो कालवो मांडवीच्या मुख्य पात्रापासून हांगा सुरू जाता आनी ताजीच म्हायती हांगा घेवपाक जाय, कित्याक हांगा दोनी वाटेच्यान व्हडली खाजना आसात, हांगा नुस्तें पोसतात. ही मांडवी न्हंय आनी हांगा हो कॅनल सुरू जाता. हांगा इल्ली इल्ली रेंव जमपाक लागल्या, डिपॉजिट सेडिमेंटाचे आसा. ही दोनी वाटेन खाजना आसात, हे बान आसात खाजन. हांगा नुस्तें पोसताशें दिसता म्हाका, कित्याक हे सारके वेवस्थीत तांणी रचणूक केल्ली आसा. हांगा पोंय आसा एक, ही सगळीं पयलींची खाजना बुडिल्ली आसा, ते बांद तुटिल्ले आसात सगळे. ह्यो म्हत्वाच्यो अश्यो पोंयां आसात, तांची निगराणी सारखी राखूंक ना. हांगाची खाजना सगळीं बुडिल्लीं आसात. बाणस्तारीच्या पुला कडे पाविल्ले आसात, थंयसून सकयल्या वाटेन वता कालवो. सगळीं खाजना दोनी वाटेच्यान बुडिल्लीं आसात. वयल्या वाटेच्यान आमकां आक्षी आनी सकयल्या वाटेच्यान कुठ्ठाय लागता हांगा. व्हड प्रमाणाचेर वाळूचें डिपोजिशन सुरू जाल्लें आसा, तेन्ना हो जुवो तयार जाल्लो आसा. ही सगळी आक्षीची खाजना, ताजे फुडें नेवरेची खाजना लागतात.
हो बायलोबान खूब वीक आसा, वो खूब वयर काडपाची गरज आसा. ह्यो पोंयो ज्यो आसात भितर पर्यंत गेल्ल्यो आसात सारक्यो. हांगा उदक भरून सगळ्या खादनाची वाट लागिल्ली आसा. व्हडलें आव्हान आसा हें. म्हाका हजारांनी कोटी रुपया लागतले हें सगळें जाग्यार घालतलो जाल्यार, बांद बांदतलो जाल्यार. ह्या कॅनला खातीर एक स्पेशल ऑथॉरिटी आसपाची गरज आसा. ती सरकारान नेमपाक जाय हाजी निगराणी करपाक, आनी आजूबाजूची खाजना आसा ती सगळी परती जाग्यार घालपा खातीर. उदक सुकोवन थंयचें हें शक्य आसा. हांगा काम प्रचंड आसा दोनी वाटेच्यान. कुंडय, मडकय, बोमा, बाणस्तरी हांगाय शेतां आसात. तशींच दुसऱ्या वाटेच्यान खोर्ली पासून करमळी, करमळी पासून आजोशी, मंडूर, डोंगरी, नेवरा, आक्षी मेरेन हांगा खाजना आसात. हें प्रचंड काम आसा. सगळें करतलो जाल्यार वावर खूब आसा.